मुखेल वोळ. देखूनच ह्या ताच्या भावार्थाक लागून अब्राहमाक देवान आपणाक मानवलोलो केलो. नियाळाक आदार. आयज कातोलीक पवित्र सभा बागेवून झुजे आंकवार मारयेचो पोती दोबाजीक परब समोरंभता. पयल्या वाचपांत इस्रायल पोरजा दुसऱ्या देवांच्यो मुर्त्यो भायर मारता आनी सर्वेस्पराचेर भावार्थ दवरता. तेन्ना सामुएल इस्रायलकारांक एकठांय करता आनी तांचे पासत देवा लागीं विनंती करता. दुसऱ्या वाचपांत अब्राहमाच्या अखंड भावार्थाक लागून देवाक तो मानवता. आपल्या अडचण्या, संकोश्टां आनी असोगतायेन भावार्थाक थीर रावता. तो देवाक मानवता आनी ताका देण्यांनी भरता म्हूण सांगता. शुभ वर्तमानांत जेजूचो जल्म कसो जातलो हाची पुराय म्हायती मेळटा. त्याच बरोबर देव आपल्या दुता उदेशी आपली सोडवणेची येवजण झुजेक कळयता. ताची भिरांत पयसायता. आपल्या पुताचो सांबाळणार बापूय जावंक आपयता. झुजे भावार्थ दवरता आनी मारयेक आपली पोतीन म्हूण स्विकारता. झुजेन देवदुताच्या सांगण्याचेर भावार्थ दवरलो म्हूण तो देवाक मानवलो आनीक देवा मुखार तो व्हड जालो. तशेंच कातोलीक पवित्र सभेन ताका मानाचो जागो फावो केलो. झुजे भाशेन आमी जेजूची आनी पवित्र सभेची शिकवण मांडून घेवया. भावार्थाक थीर रावन देवाक जावया. म्हजो थाराव. संकोश्टा आनी असोगतायेन भावार्थाक थीर रावन बापाक मानवतलो जावंक वावुरतलें.